आतां खबरो विस्तारान. बुधवारा म्हत्वाच्या मुद्द्यांचेर मंत्रिमंडळाची बसका जाली. पीडब्ल्यूडी खात्यांतल्या ताकतिकेच्या कामांक मंत्रिमंडळ बसकेंत मान्यताय दिल्या. मार्च 2022 मेरेन मोपा विमानतळाच्या कामाचो पयलो टप्पो पुराय जातलो. मोपा विमानतळाची धांवपट्टी 250 मिटरान कमी केल्या. कोविडा खातीर 5 कोटी खर्चाची मान्यताय दिल्या. अशा साबार म्हत्वाच्या निर्णयांक मंत्रिमंडळ बसकेंत मान्यताय दिल्या. आरडीएक्स गोवा खातीर पर्वरेच्यान गौतम शिरोडकार. आयच्या कॅबिनेट डिसिजन्स सगळ्यात वेगवेगळे डिसिजन, जवळपास 22-23 डिसिजन ही आयच्या कॅबिनेटान जाली. सगळ्यात पयल्यान पयली, the procurement of the land for the Madgaon Vasco doubling the project for the South Western Railway in the Majorda village in the Salcete taluka, यांचो कन्सेंट घेवन ही लँड एक्विजिशन जी केल्या, 1235 square meter. दुसरो जो आसा, the proposal for the procurement of the land in the construction of the SV station in the property bearing number 39 391/1, Madkai विलेजीन आमी for GAIL, Government of India undertaking project, ही तांकां लँड एक्विजिशन प्रोक्युरमेंट केल्ली आसा, which is an COVID-19 related वेगवेगळी आमी जी खरेदी केल्या ताका एप्रुवल दिल्लें आसा. वेगवेगळे, it is approximately 5 crores. Again, there is an cabinet approval for the recruitment of the staff nurses, additional 30 nurses ज्यो आसा ह्यो कोवीड 19 खातीर आमी हेल्थ सर्विसीसान कॉन्ट्रॅक्ट बेसीसचेर तेंचे रिक्रुटमेंट केल्ली आसा. परत समनिंग ऑफ the assembly 27 तारखेच्यान ताका कॅबिनेट एप्रुवल दिल्ली आसा. 27 जुलयच्यान असेंब्ली केल्ली आसा. ताज्या उपरांत land transfer from the water resource department at the Davorlim, Salcete taluka to the electricity department for the setup of the 33 1 kVA gas insulated substation. Agenda item number, table item number 3, agenda item number 19. Okay, there is a recruitment of the staff in the state project management unit on a contract basis चेर. आमकां एक World Bank funded project आशिल्लो, तो तो खूब तेंप जालो पेंडींग आशिल्लो. ताका कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसचेर स्टाफ घेयना जाल्यार तो प्रोजेक्ट फुडें वयतलो ना, so that we have given the sanction for this project. PWD डिपार्टमेंटाची काही आमच्या कडेन पेंडिंग्स फाटलीं कामां आशिल्लीं, तांकां एप्रुवल दिवपा जाय आशिल्लें. आमी आत्ताच्या घडीक ताजेर बॅन घातल्या कारणान आमकां ती कामां एक एमर्जन्सी घेवपाची आसल्या कारणान ती एमर्जन्सी पीडब्ल्यूडी कडेन हाडून तांकां एप्रुवल दिल्लो आसा. It is emergency work of the PWD.